शहरान म्हटले सगळ्यांक लागचो आसलो जाल्यार हांगा विरोधान आसचो नासलो. आमकां 70 कितलो त्रास जाता तो आमकां खबर. सगळे 70च्या नांवान बोवाळ मारता की 70कार लाचार, 70कार गुलाम. पूण 70कार गुलाम ना आनी 70कार लाचारूय ना. 70 भिवन उगी आसा. त्याचे कारण म्हणजे विश्वजीत राणे फक्त हुकुमशाही अशी करता की तो प्रत्येकाच्या पोटार आड येता, प्रत्येकाक धमक्यो दिता, लिटरली मारपाच्यो धमक्यो, गायब करपाच्यो धमक्यो, आणि त्याच्या पोटार आड येवन त्याका सोपोवपाचें काम करता. म्हणून आयज 70चे लोक भिता. तशें 70चे लोक कोणाक भिवपी न्ही. भिवपी आसले जाल्यार हांव हांगा येवचो नासलो. दुसरें सांगतना एक सगळ्यांकडे विनंती करता, खासा करून जितले विरोधी पक्ष आसा. आयज आमी जितली आंदोलनां पयली सगळी 39A स्क्रॅप करा म्हणून पयली, पूण एकलोय विश्वजीत राणेक सॅक करा म्हणून आंदोलन करिना. आनी जर आवाज उठयला पूण आंदोलन मोठ्या प्रमाणात जावपाची गरज आसा. जर 39A सॅक जायना जाल्यार हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक आनी नीज गोंयकारांक की तेंच्यांनी एक महाआंदोलन करचें. 39A सॅक करपाचें, पूण विश्वजीत राणेकूय सॅक करपाचो. कारण आमी जो पर्यंत मुळाक हात घालिना तो पर्यंत झाडाच्यो फांदयो कट करून काय जावचें ना. झाडाक मुळांतसून काडपाची गरज आसा. आनी हे झाड डिस्ट्रक्शनाचें न्हू, हे झाड गोंयच्या हिताचें आसतलें. आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपोवन सगळ्यांक देव बरें करूं.